Ais a mi San Francis Xavier cha novena cha tisrea di sant amibito sotto. Aitso si vadurmatso vishoi zaunasa. Deva dorsana cha onbovan. Bagyun Francis zalo jesutso govai. Bagyun Francis Xavier cha payanshi yung amka kub obiman. Kityak tane amcha purvozank bawat dilo. Ani tanche udeshi tots bawat ata amkai paula yapasot dinvasnecha monan ani opurbain goinso saibun ami taka mantau ani patsartau bagin francis xavier deu doshanacho unbo geun jesucho govai akko sansaran diun baurlo ani ho unbo ani zaito udaran amka poitra pustakan deva unbo sobar munchang pavo zallo amka melta ह्या वर्षाच्या गौणलीक चिटींत आमकां सामारित्यान ओस्तोरी आनी बागयोन पावलू ह्या दोगांयच्या देव अणभवाची खबर मेळटा ती हो देवा दर्शना अणभव म्हणजे गॉड एनकावंटर आपल्याकूच दवरिनात पूण मिशनार कसो जावन जेजू गवाय दिवंक वेतात आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू हीं उतरां म्हजे पाटल्यान ये मातेवाक म्हणटा आनी मातेव रोकडो उठून जेजूचो पाटलाव कोत्ता सांत पावलू दोनदूत जावन तो जेजूचो ओ जेजूक गवाय दिता आनी जेजूचो गवाय जावन तो जेजूक पोरगोटूंक आख्ख्या संवसारांत वयता म्हूण चड करून रोम शारांत केरीत भाशेन आपल्या बरोवपा वरवीं जेजूची बरी खबर तो आमकां दिता पाप सायब फ्रांसीस अशें म्हणटा आमी देव आसा म्हूण सोत मानतात पूण देवा दर्शनाचो अणभव आमकां मेळटलो जाल्यार आमकां देवाची कृपा आनी भावार्थ आसूंक गरजेचो बागयोन फ्रांसीस शावेराक देवाचो दर्शनाचो अणभव बागिवंत इनास दे लॉयलाच्या हाचे वरवीं मेळ्ळो देव दर्शनाचो अणभव मेळून घेवंक आमी मागण्याचें वातावरण आमच्या जिवितांत निर्माण करूंक जाय खासगी व समुदायीक मागण्या उदेशी आमी देव अणभवंक पावता आनी हो देवाचो अणभव आमकां मेळ्ळ्या उपरांत आमी सांत फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचो गवाय जावया